नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आपली ऑस्ट्रिया भेट ही इतिहासीक आनी अत्यंत फलदायी अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वर्णन केलां आनी ताका लागून दोनूय देशाच्या इश्टागतींत आनीक भर पडटली अशें म्हळां. भेट सोंपयतना व्हिएना हांगा वेगवेगळ्या कार्यावळींत मोदी हांणी ह्या कार्यावळीक हजर रावन आपणाक खोस भोगता आनी चान्सलर कार्ल नेहमार आनी ऑस्ट्रियाचे सरकार आनी लोकांचे आदरातिथ्या खातीर आनी आपलेपणा खातीर उपकार मानले. हांगा काल हांचे कडेन जाल्ल्या वेगवेगळ्या चर्चे विशीं उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी भारत ऑस्ट्रिया द्विपक्षीय संबंदाक धोरणात्मक दिशा दिवपाचो निर्णय घेवपा वांगडाच परस्पर सहकार्य मजबूत करपाक आनी नवीन शक्यताय सोदल्या अशें म्हळें. भारत ऑस्ट्रिया मुळाव्या सुविधांचो विकास, नवनिर्मिती, नवीकरणीय उर्जा, हायड्रोजन, उदक आनी कोयर वेवस्थापन, कृत्रीम बुद्धिमत्ता आनी क्वांटम तंत्रज्ञान ह्या सारक्या मळार एकठांय काम करतले आनी येत्या कांय दशकांत सहकार्याची ब्लूप्रिंट आसतली अशें मोदी उलयले. भौतीकशास्त्रांतले नोबेल पुरस्कार जैतिवंत एंटॉन झोलिंगर हांची प्रधानमंत्र्यांनी भेट घेतली आनी कांय फामाद इंडो लॉजिस्टिकांची भेट घेवन चर्चा केली. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज नवी दिल्लींत संवसारीक लोकसंख्या दिसा निमतान राज्यां आनी केंद्र प्रदेशा कडेन कुटुंब नियोजन आनी लोकसंख्या नियंत्रणाच्या प्रस्नांचेर आभासी चर्चा केली. माता आनी भुरग्यांच्या भलायके खातीर गर्भधारणेची निरोगी वेळ आनी अंतर असो ह्या कार्यावळीचो विशय आशिल्लो. बसके वेळार नड्डा हांणी खास करून चड भार आशिल्ल्या राज्यांनी, जिल्ल्यांनी आनी ब्लॉक्सांनी कुटुंब नियोजन सुनिश्चित करपा खातीर आनी येवजण्यो आनी उपक्रम योग्य रितीन चालीक लावपा खातीर केंद्र आनी राज्यांनी दोगांयनी एकठांय काम करपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. ज्या राज्यांनी तो पयलींच गांठला त्या राज्यांनी एकूण प्रजनन दर उणो दवरपाची गरज आसा आनी हेर राज्यांनी तो साध्य करपा खातीर वावुरपाची गरज आसा अशें मंत्री नड्डा हांणी सांगलें. सर्वसमावेशक वाड आनी शाश्वत उदरगत ह्या ब्रिक्स अजेंडाक मुखार व्हरपा खातीर भारत सक्रीय भागीदार आसा अशें लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी आयज सांगलें. रशियेंतल्या सेंट पिटर्सबर्ग शारांत जावपी 10व्या ब्रिक्स संसदीय मंचाचे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करता. पयल्या पूर्ण सत्रांत उलयतना बिर्ला हांणी सांगलें की हालींच जाल्ले लोकसभा वेंचणुकेंत सुमार 65 कोटी मतदारांनी मतदानाचो हक्क वापरलो. लोकसभेन तांकां सलग दुसरे खेपे सभापती म्हूण वेंचून काडलो हें आपलें भाग्य अशें तांणी सांगलें. ब्रिक्स संसदीय मंचांत इजिप्त, इथिओपिया, इराण, सावदी अरेबिया आनी UAE ह्या 4 नव्या वांगड्यांक येवकार दितना बिर्ला हांणी सदस्यांचें अखंड एकीकरण सुनिश्चित केल्ल्या बद्दल रशियन अध्यक्षांचें कौतुक केलें. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी आयज सांगलें की 2030 मेरेन देशाचें अन्वेषण क्षेत्र 1 दशलक्ष चौखण किलोमीटर मेरेन वाडोवपाचो सरकाराचो विचार आसा. उक्त्या एकर क्षेत्र परवानो धोरणाक लागून उत्खनन आनी उत्पादनांत वाड जाल्या अशें तांणी म्हळें. मंत्री आज नवी दिल्लींत भारत मंडपमांत हायड्रोकार्बन महासंचालनालया वतीन आयोजीत उर्जा वार्ता ह्या कार्यावळींत उलयताले. सरकार डेटा आधारीत अन्वेषणाक चालना दिवपाक खूब खर्च करता. हायड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन आनी उदरगती खातीर खासा अर्थीक क्षेत्र EEZच्या क्षेत्रा सयत नवीन भूकंपीय डेटाच्या संपादनार 7,500 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करतात अशें तांणी म्हळें. नीट UG 2024 प्रकरणाची सुनावणी सर्वोच्च न्यायालयान ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेमेरेन मुखार धुकल्ल्या. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हांच्या फुडारपणा खाला खंडपीठान आनी NTAन दाखल केल्ल्या प्रतिज्ञापत्रार पक्षकारांक तांची जाप दाखल करपाक सक्षम करपा खातीर ही स्थगिती दिल्या. वादग्रस्त नीट UG 2024 वैजकीय प्रवेश परीक्षे विशीं खुबशा याचिकांचेर सर्वोच्च न्यायालय आयज सुनावणी घेवपाचें आशिल्लें. हातूंत 5 मेच्या परीक्षे वेळार अनियमितता आनी गैरप्रकार जाल्ल्याचो आरोप करपी आनी परत परीक्षा घेवपाची मागणी करपी याचिकांचो आस्पाव आसा. काल सादर केल्ल्या अतिरिक्त प्रतिज्ञापत्रांत केंद्रान म्हळां की सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशांचें पालन करून शिक्षण मंत्रालयान IIT मद्रासाक नीट UG 2024 उमेदवारांच्या निकालांचें सर्वसमावेशक डेटा विश्लेशण करपाची विनवणी केल्या. हाच्या आदीं सोमारा सर्वोच्च न्यायालयान नीट UG 2024च्या अखंडते कडेन तडजोड जाल्ल्या अशें म्हणिल्लें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.